भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तन 130:8 साम चॅप्टर 138 वर्स 1 म्हणटा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुज्या मोगा आनी विस्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. प्रत्येक उतार म्हणटा की आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आयतार असो दीस जावन आसा. देवाक अर्घ दिवचो दीस जावन आसा. शाबत असो दीस जावन आसा. आज प्रतिदेवाक अर्घ दिवया. सोमारातावन शनिवार पर्यंत आमी काम केलां. जावं हो एक दीस देवान आमकां दिला ताका अर्घ दिवंक ताच्या सांगात रावूंक ताका होगोळसूंक ताका वाकणूंक. हांगा म्हणटा की सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. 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 तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुज्या मोगा आनी विस्वासीपणा पासत तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय. सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास कित्याक केलो. ताचो मोग सासनाक थकता. कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली आमकां ताणें सोडयलो.
सोडयली आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली ताणें आमकां सोडयली कित्याक ताचो मोग ससनात थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता सगळ्या प्राणियांक तो पोसता सगळ्या प्राणियांक तो पोसता कित्याक ताचो मोग ससनात थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनात थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता सर्वेस्पर अर्घ दिया सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता देवाच्या देवाक अर्घ दिया देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता एकलोच तो असर्या करता एकलोच तो असर्या करता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता सोम्या तुका आमी अर्घ दिता सोम्या तुका आमी अर्घ पवित्र आत्म्या तुका आमी अर्घ दिता पवित्र आत्म्या तुका आमी अर्घ दिता सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्घ दिता सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्घ दिता सोमारातावन शनिवार पर्यंत सोमारातावन शनिवार पर्यंत आमकां राखून वेलाय आमकां राखून वेलाय आमच्या वावराचेर आशीर्वादीत केलाय आमच्या वावराचेर आशीर्वाद तुझ्या बेसावांनी तुवें आमकां भरलाय तुझ्या बेसावांनी तुवें आमकां भरलाय तुझ्या कृपेन तुवें आमकां भरलाय तुझ्या कृपेन तुवें आमकां भरलाय अर्घ तुका बापा अर्घ तुका बापा अर्घ तुका जेजू अर्घ तुका जेजू अर्घ तुका पवित्र आत्म्या अर्घ तुका पवित्र आत्म्या म्हज्या मगाच्या न्हू प्रत्येक बापा पुता पवित्र आत्म्या आमी अर्घ दिल्या कित्याक पळया सोमार आमी चलोवन वेला गे मंगळार आमी चलयला गे शनिवार मातशें आमी चलोवन वेल्ले आसा गे ना सगळें आमच्या देवान चलयला बरो वावर बरी भलायकी कामां थंय बरें सुरक्षीतपणान व्हरून पावयला आज जोडीचे जाता आमकां सकत दिला सगळें आमच्या देवान आमच्या खातीर केला त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा आमी देवाक अर्घ दिवंक जाय तुमी उतार पळयल्ले वय जाल्यार अपुर्बायन म्हणटा गे धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:4-30-2 Acts of Apostles chapter 4 verse 32 एकडे वाचया आमी भावार्थासन तो मेळ एक काळज असो आणि एक मोन असो जाल्लो तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेका वांटून घेतले ल्हान शिवतार परतून एक वाचया आमी भावार्थाचो तो मेळ भावार्थाचो तो एक मेळ पहिले सुरविल्ली पवित्र क्रिस्तांव समुदाय अशें म्हणटाले पळय भावार्थाचो तो एक मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो एक काळजाचो आनी एका मोनाचो जालो एका काळजाचो आनी एका मोनाचो म्हज्या मगाच्या न्हू हप्तोभर मिसा वेता आमकां काम आसा इवन आमकां वेगळी ऑफिसां वचूंक आसा जावं फुडें खंयच्या राटावळी आमकां वेगळी वचूंक आसा आयताराचो एक दीस ह्या आयताराचे एक दीस सकाळीचो मिसाचें बलिदान आमी भक्तीपणान प्रत्येक तरान भेटोवंक जाय म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या आयताराच्या दिसा आमी देवाक अर्घ दिवचो दीस जावन आसा हप्तोभर आमी काम करता हप्तोभर म्हणजे आमी बिजी आसता आयताराच्या दिसा देवा अर्घ दिवंक येता आसतना एक 10 मिनटां पयलेच येवन मिसाच्या बलिदानान बऱ्या रितीन भाग घेतला गी जावं फुरो म्हयने एक पोटी म्हणून बऱ्या रितीन कुमसार जावन आसा गी एकडे उडास करूंक जाय मात्र न्ही आयतार सोद आमी बागेवनपणी सांबाळूंक जाय म्हज्या जिविताचे गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां हांव इस्रायल वावरकर नासता आसतना म्हज्या मगाच्या न्हू हर एक फावटी आमी शनिवारा दीस आमचो भाव स्टीवन म्हणून एकलो आसलो आनी तो एक शुरूट मिनी बस करतालो आमकां सगळ्यांक जेरुसलेम मिसा व्हरतालो आनी देवच्या पयलीं आमकां वॉर्निंग दितालो सगळीं ह्या शुरूटांत आसली हांव मागण्याचो हांव लिडर त्या आसलो आसलो सगळीं म्हणजे शुरूटांत कोण देंवतात एक्झॅक्टली 11 वरार जाफा गेटीर पावूंक जाय नाजाल्यार हांव सोडून वता ताका कळीत आसलें आनी म्हज्या मगाचें न्हू आमी कितें करतालो मिसान भाग घेतले हांव आमच्या मदीं 2-3 गणितां आसले कित्याक म्हळ्यार आमी थोडे फ्रेंड सर्कल आमी सांगात मेळोन हप्तोभर कितें काम केल्लें थंय आमी कंपेर करता आसतना हर्जिलियाक आनी प्रत्येक जेरुसलेम 500 शेकेल इल्ले चड उणें मेळटले आमकां थंय दिल्यार डॉलर चड मेळटले हांगा दिल्यार डॉलर उणें मेळटले हे सगळे हप्त्याचे पयशे आमी जमा करून आमी शनिवार मिसा वेता आसतना पयशे व्हरचे कित्याक म्हळ्यार चड डॉलर आमकां मेळटा म्हणजे मग अशें न्हू मीस इल्ले लेट जाल्ल्या तक्षण आमचे मायंड
अरे देवा आतां मिसांतून भायर वचूंक जाय, डॉलर शॉप वचूंक जाय, थंय जफा गेटी वचूंक जाय, खंय म्हण इल्लें लेट जाल्यार श्रूट आमकां सोडून वता. सगळें आमकां टेन्शन. इल्लें खंय शर्मा चड जाल्लें वय जाल्यार आमचें मायंड पुरो डॉलर शॉपांत वचून बसतालें. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 आमकां म्हणटा की जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज. जांफ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या 1-1.5 वर्सांत हर एक सॅटर्डे आमी मिसा वेता आसतना म्हजें काळीज म्हजें दिर्वें जावन आसता डॉलर शॉप थंयच आसतालें. जायते फावटी कन्फ्यूज कंगाल जातालो, शे आज मिस लेट जालो, हांव मागण्यांत आसलो जाल्यार म्हजें मायंड डायवर्ट जातालें. म्हज्या मोगाचें न्हू, दीस पाशार जालो. एक फावटी म्हजी विसा कॅन्सल जाली. देदोस्पोट जालो, टेन्शनान सांपडलो. एक दीस फुल्ल फास्टींग करून जेरुसलेम बसलो आनी मागलें, सोम्या म्हाका वाडटा काय. त्या एका उपास मागण्यात देवान म्हजे दोळे उगते गेले आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की एक दीस या 1.5 वर्सान बरो एम्प्लॉयर दिल्लो म्हाका देवान, बरी कामां दिल्ली म्हाका देवान, बरे पयशे दिल्ले म्हाका देवान. हांवें एक दीस म्हणी सारके मीस आयकून, देवा तुका अर्घ दिता, इतले जोडूंक म्हाका सकत दिल्ले तुका हांव अर्घ दिता. कित्याक डॉक्टरान म्हाका 14 वर्सां प्रायचे एक्सिडेंट जालो म्हणलें की तूं एक हँडिकॅप्ड, लायफ भर तुज्यान काम करूंक जायना. आनी इस्रायल दोस्त हांवें 13 घंटे 14 घंटे एक फुटी 18 घंटे काम केलां. म्हाकाच कळीत ना, डॉक्टर म्हळ्यार कामच करूंक जायना. तसल्या परिस्थितीन देवान म्हाका घट करून त्या सुवातेर दवरलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या 1.5 वर्सान कितें हांवें केलें, सगळें रिपेंडन्स केलें, पश्चाताप केलें. त्या सोम्या लागीं मागलें हांवें, सोम्या आनी तुवें दिल्लो तो दीस आयतार शाबतचो दीस, शनवारा मिसाळचो दीस, त्या दिसा पवित्रपणान सांबाळटा. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू, हें कन्फेशन केलें. ताच्या मागीर हर एका शुक्रार राती जावन शनवारा सकाळीं म्हणशेर सद्दां हर एक हप्त्यान आमी जेरुसलेम वचून नायट आराधना बसून मिसाच्या बलिदाना भोव आपुरबायेन आमी खर्च करूंक सुरू केलें. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, एका गणिता द्वारे देवान म्हाका अनेक गणिता व्हरून पावयले. जांफ्रो हे 2 घंटेची मिसान ह्या 1 घंटे आळसाकाय दाखयल्या खातीर देवान म्हजें जिवीत परिवर्तन करून सगळी रात कालवारीर जेजू निके बिला फोंडान जेजूक नाणयल्या त्या फातरा सुवातेर मात्र न्ही सगळ्या इगर्जे भितर वरान वरां बसून मागणें करूंक देवान म्हाका आदार दिलो, कृपा लाभयलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्याच एक हप्त्या भितर बऱ्यांतलो बरो एम्प्लॉयर म्हाका देवान दिलो. मात्र न्ही तरणाटो भुरगो, मात्र न्ही तो एम्प्लॉयर म्हणजे पयशे घेवचे उणें केले, मात्र न्ही बऱ्यांतली बरें कामां आजुनी म्हाका देवान दिली. म्हज्या मोगाचें न्हू, पळया जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचें दिर्वें आमचो जेजू जायचें, आमचें दिर्वें आमचो तो समी सडवंदार जायचें, आमचें काळीज ते जेजू थंय उमाळून येवंक जाय, ते जेजू थंय एक जावंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, एका गडिता द्वारे जेजून म्हाका तीच दिलें. पळया एक घडी आमच्या जिवितान ह्या आयतारसून बागेवन हप्ताभर आमकां मिसा येवंक जायना. आयतारचो एक दीस आमी कशें खर्च करता. ह्या आयतारच्या मिसाच्या बलिदानां सगळें म्हणजे ध्यान मन त्या मिसांत आसा गी. इवन त्या दिसा रिडींग पयले ता वाचून वेते आसा गी. त्या दिसाची रिडींग कितें म्हाका कळीत आसा गी. जांफ्रो ह्या जाकान दिल्लो देवाच्या उतराचो तो अनुभव म्हज्या काळजांत रोमता गी. एक घडी ना म्हजी तकली म्हजी मोत आनी खंय आसता गी. आज म्हज्या घरा सैरी येतात गी, आज आनी कितें गी आनी कितें गी आनी कितें गी राटावळींत आसतात गी. ना म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या खातीर आयतारसून आमी बागेवनपणी सांबाळया. आयतारचो दीस आमी देवा अर्घा दिवया. सगळो हप्तो सोमारातावन शनवार पर्यंत तुवें म्हाका काम करून सकत दिलें, बळ दिलें, म्हज्या जोडीचेर आशिर्वादीत केलें. म्हजी जोड पाड जायनाशें त्या जोडीचेर तुवें आशिर्वादीत केलें. सोम्या म्हणून त्या सोम्याक आमी अर्घा दिता. वय जाल्यार मुखल्या हप्त्याची हर एक जोड तुज्या हातांत दवरताले. मात्र न्हय गी एक आत्मीक ग्रेस कायन तूं भरतलो. त्या प्रत्येक तरान आज सगळी पवित्र सभा आमच्या एकामेका खातीर मागून आसा. आज आयताराच्या दिसा इल्ले वेग्गी आसा. आज मात्र न्हय हर एक पोटी इल्ले वेग्गी आसा. आमकां हेरा टायमार आमकां जावना मिसा वचूंक. आज आयतारसून भाग्यवानपणी सांबाळ. इल्ले वेग्गी वचून बसचें, मागणी करचें. मिसाचें बलिदान आपूर बायन
त्या मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवनशे आनी जिवंत जेजू तुज्या काळजान घेताना सांग सोम्या वस्कत सगळो हप्तो खंय कुमसाराक तुमकां अवकाश मेळटा जाल्यार आयताराचे कुमसार जाया नाजाल्यार म्हाका जेजू म्हाका बक्षी म्हयने एक पोटी म्हणी कुमसार जाया हे पवित्रपणान जियोवया तसो देव आमच्या आदाराक येतलो राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो हर एक दिसा ताची सकत आमी अनुभव करूं शकतले हांव आमेन एगडी आमची दोळे धांपया प्रत्येक तरा पवित्र आत्म्या लागी माग्या वेळा दैवीक सक्तेच्या आत्म्या आमचे देवने तुझ्या कृपेन तुझ्या पदवेन तुझ्या सक्त्यान भर म्हणून आम्ही जण एकले माग्या वेळा पवित्र आत्मा तुका शिकोवन दी वैसुम्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या थंय तूं रावोगे स्वार्थ तुजो वागोगे पत्र म्हळ्यार पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवाने आयता सण भाग्यवानपणे सांबाळूंक म्हाका आदार दी बळ दी करपा दी दैवी सक्त्यान आस म्हाका भर दैवीक ध्यानान आस म्हाका भर म्हजी अस्कत काय उण्या पोट पयस कर सर्गीच्या सक्त्यान आस म्हाका भर तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता दोन टेस्टिमनी आमी ह्या वेळी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण मुंबईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका कॅन्सर आसले आनी एवरी 3 months हांवें टेस्ट करूंक आसले तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या आनी आतां चेक करतना म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी तशेंच हांव इंडियातावन भायर आसली पुरा बऱ्या तरान जालें त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड लविना म्हणली बहीण आपल्या मावशेच्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजे मावशेचें धूव 3 म्हयन्याचे गुरुवार आनी ताका स्कॅनिंग करतना भुरग्या सांगाता फायब्रॉइड आसा म्हूण कळोन आयिल्लें आमी सक्कड भियेल्ल्या तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदां उसार नासल्ल्या आतां फायब्रॉइड तशेंच आसा तरी पूण बेबीचें ग्रोथ बऱ्या तरान जावन आसा त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रत्येक तरेन सकाळीचे साम 121 आमी जण एकले उसार यांनी सांगतलो म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार ताणें रचले सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोवन दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो बाय भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ हांगाची परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड उडुपीतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या न्हवऱ्याच्या कामा लागीं मस्त प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी आमच्या घरांत समाधान नासलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या आतां पुरा प्रॉब्लेम सॉल्व जाला आनी आतां आमच्या घरा समाधान फावो जाला आनी तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका डिफेंडेड विजा जावंक मस्त इश्यू आसले तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या तेन्ना म्हजी डिफेंडेड विजा जाली आनी म्हाका नवो पासपोर्ट फावो जालो आनी कितेंच अडकळ नासतना हांव भायल्या गांवाक वचून पावली त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड जुलिएट म्हणली भयण बेंगलोर तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या पुता आनी न्हवऱ्या मदें उतराक उतर मेळोन तर्क जाल्लें दोगी थोडे तेंप उलयनासले मागण्याकी मेळनासले म्हजो पूत बापाये कडेन बेसांवूय मागिनासलो तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें
आणि तांणी दिल्ले देवाचे उतार इजाइया अध्याय 41 अविस्वर 10 आणि कीर्तन 121 उसार नासल्ली. आता सक्कड समा जाला आणि आमच्या घरान समाधान फावो जाला. त्यापासून धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. म्हज्या मोगाचेनो जाता सकाळी शब्द आमची जिवी जेजूच्या सरेंडर कर ह्या वेळा आम्ही एक पावटी आशेक सांपडल्या वेळा देवान म्हाका जाग येयले आनी म्हणा लागलो की जेजू पुता तुझ्या दिरव्याचेर तुझे काळीज दवर नाका. आज तुझे काळीज म्हाका दी, आज तुझे काळीज म्हाका दी. जसे म्हजे लागीं उलयलो तसे जेजू आम्हा सर्वां लागीं आज उलयतलो. सोम्या तुझ्या सक्तेन आज आमकां बोर, तुझ्या पदव्यान आज आमकां बोर, तुझ्या करप्यान आज आमकां बोर, तुझ्या ध्यानान आज आमकां बोर, तुझ्या फळान आमकां बोर. सोम्या मागता आज कोणाचे प्रत्येक तरान मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवंक जायना. आळसायेन जावफ्रो संवसाराच्या राटावळीन जावफ्रो सोम्या तुझे थंय आमचे काळीज एक जावं दी. वायटाच्या, अनकाराच्या, काळोखाच्या, आळसायेच्या ह्या सर्व सक्तेतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. मागता हांव सोम्या आमच्या जिविता आशिर्वादा देवय. सोम्या तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर ह्या आयताराच्या दिसा बरें करूंक आनी प्रत्येक कुटुंबात बऱ्या रितीन जियोंक समाधानान जियोंक आज आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सगळे म्हणया तुझो पवित्र आत्म्या देवोने थंय तूं रावोगे तुझो Hallelujah, hallelujah. We worship you, Jesus. महिमा तुका या आयताराच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता, वाकांटा, दिन वाजता. तू आमचो विश्वास तू आमचो दयाळ देव, तू आमचो काकोडदा, आमकां राखून व्हरतलो, आमकां सांबाळून व्हरतलो. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचेनो आज शाबातचो दीस जावन आसा. जावफ्रो आमकां इंडियांत आसतना आयतार मेळटा. थोड्या गांवांनी आयतार म्हळ्यार आमी इस्रायल आसतना आमकां शुक्रार सांजे तावन शनवारा सांज मेळटाली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो त्या सुवातेर मिसां आसात. जावं हर एका गांवांनी शाबत जावं शुक्रार सांज शनवारा सांजेर पर्यंत तुमच्या सुवातेक खंय मिसां आसा त्या मिसां भाग घेया. थोड्या कडेन प्रत्येक तरान शनवार जावं आयतार जावफ्रो तुमच्या मिसांत हप्त्याक एक पावटी म्हणी मिसांत भाग घेवया. तसो देव तुमच्या जोडीचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या घराबेचेर, तुमच्या कामाचेर आशिर्वादीत करूं दी आनी बेसांवांनी भरूं दी. तुमचो वावर सदांच फळादीक जावं दी. हर एक दिसा आमी एकामेकाक तर मागया कशें म्हज्या जिवितान जेजून म्हाका जाग येयले, म्हज्या जिवितान जेजून म्हाका परतून घट केलें, बळवंत केलो. मात्र न्ही हर एक दिसा उदरगतीच्या पावंड्याक व्हरून जेजून म्हाका पावयले. म्हज्या मोगाचेनो हप्तोभर आमी कश्टांनी हाड काम करता. कित्याक तुमचे कुटुंब सोण पारगांवांत असो तुमी रावलात. कठीण कश्ट आसा जाल्यार ह्या मिसाच्या बलिदानान सगळी आमची पुरा आसा जेजू पयस करतलो. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकत आसतना आज सांजेर म्हज्या मोगाचेनो सांजे 7 वरां थावन 12 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत बाय 2 विनवणी मागणी म्हळ्यार 7 पावटी आमी दैवीक कागजोतेस आराधनान करतले. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या विनवणींत आमी 7 दीस आमी करीचे म्हूण चिंतला. प्रत्येक सांजे 7 थावन 12 एंटायर टीम आमचे आसतले. आमी तुमच्या सगळ्या गरजां खातीर विशेष रितीन मागतले. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आज दनपारा 3 थावन 4 कुटुंबादारा खातीर विशेष मागणे. हर हे कुटुंबादारा एकामेकाक सांगा आनी भाग घेया आराधनांत. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण गोवा तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो न्हवरो US वचोंक प्रयत्न करनाशिल्लो पूण एजंटान 10 लाख जातात म्हणून सांगल्लें
आमचे कडे कांयच पयशे नासले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आनी पयशे अरेंज जाले आनी तांतूं रिस्क आसलें. ते दडा परतून हांवें पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आनी तो कांयच अडकळ नासतना भायल्या गांवाक वचून पावलो आनी थंय ताचें बॅग चॅक करतना तांतले वस्तू कान उडोवन आशिल्लीं आनी ताच्या बॅगांत कुरीस पळोवन तांणी तक्षण ताका सोडलें. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जुलिएट म्हणली भयण बेंगळूर तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दोनी पांयांक कठीण दूख आसली. डॉक्टरान टेस्ट करून 15 दिसांनी बरी जायना जाल्यार MRI स्कॅनिंग करीचें म्हणून सांगल्लें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां हांव संपूर्ण गूण जाल्यां. दुसरी साक्ष, म्हाका 2 म्हयने कठीण कोंकलीशेळ थाप आशिल्ले. हांव कितलें वकात केल्यारय गूण जावना आनी सदां 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव मागोन आसतना ब्रदरान तुमकां खंय समस्या आसा थंय हात दवरून मागा म्हणून सांगल्लें. ते दडा हांवें म्हजें नाक आनी म्हजो गळो धरून मागलें. आतां हांव संपूर्ण गूण जाल्यां. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका जायते दिसा तावन हृदयांत हुलपूंचें आनी गळ्या कडेन लासचें प्रॉब्लेम जावन आशिल्लें. डॉक्टरा कडेन टेस्टाक वेताना तांणी म्हाका एसिडिटी सर्ट जाला आनी ब्लड टेस्ट करीचें म्हणून सांगलें आनी तांतूं कोलेस्ट्रॉल हाय आसा म्हणून कळोन आयलें. तेन्ना डॉक्टरान ECG काडिचें म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. द लॉर्ड. एकलो भाव गोंयांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या मांयक पोटांत इन्फेक्शन जावन तिचें प्रेशर आनी डायबिटीज हाय जाल्लें. डॉक्टरान तिका एडमीट करीचें म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां ती संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हाका आस्पत्रेचें बिल्ल भरूंक पयशे नासले. हांव मागोनूच आसलो. तेन्ना आजाप म्हणल्या भाशेन म्हाका म्हज्या एका फ्रेंडान पयशे दिले. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्यान जेसू, होगळाप तुका सोम्यान जेसू, महिमा तुका सोम्यान जेसू.